मुखेल ओळ सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतात सदांकाल। नियालाक आदार कोलकाताची मदर तेरेसा कोलकाताच्या गरीब दुबळ्यांचो अनाथांचो बरे भाशेन सांबाळ केलो। केन्ना तिणें अंतर करूंक ना। सगळ्या थंय तिणें देवाचो रूपकार पळयल्लो। सगळ्यांची मोगान सेवा केली। शांतीन तांकां ह्या कश्टांतल्यान फुडो करूंक शिकयली। आयज आमी तिका जिवी बागेवन मदर तेरेसा म्हणटा। हें सगळें करूंक तिका सोंपें जावंक ना। दर दिसाक आपले कश्ट वावर भाव भयणाची पिडा मागण्यांतल्यान देवाक भेटयताली। हो सगळो वावर तिणें सदांच सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरून केलो आनी ती जियेताली। देखूनच तिणें हो वावर बरे भाशेन केलो। आयच्या पयल्या वाचपान इसायास प्रवादी हें सांगता, कसलोय तुमचो वावर तो जावं सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरून करात, कित्याक हो वावर देवाक मानवला जाल्यार देव तो शांतीक पावयतलोच, हातूंत दुबाव ना। आयच्या शुभ वर्तमानान आमी वाचलां, तुमी सोम्या सोम्या म्हणून सर्गींच्या राज्यांत पावची नात। दर दिसाचो वावर कश्ट दूख पिडा हें सगळें मिसा भेटेंत आनी पवित्र संस्कारा मुखार मागणें करून सदांकाल सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरून उबारात। खरेंच देव आपल्या मोगान भरतलो आनी बरी वाट आनी भावार्थाचे दिशेन बाग आमरोसा भाशेन जेजूक गोंयकी दिवंक फुडें चलूंक उजवाड जातलो। म्हजो थाराव दर दिसाक कसले परिस्थितींत हांव आसूं कश्टां आडकोलीन दुखांत पर्यंत सदांकाल सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरून जियेतली।